ब्रेस्तारा सुरू झाला. नुसत्यात फॉर्मलिनाचं बोवाळ तेंगशेर पावतकीच मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर आयतारा मदीं पडलो. आपूण जातीन ह्या गजालींचे निरीक्षण करतलो म्हूण तो उलयल्लो. राज्या भायल्यान येवपी ट्रकांचे टेस्टींग करून दोशी सापडल्यार ते सीज करपाचे आदेश पर्रिकरान दिल्ले. मात FDAचे खंय अजून प्लॅनिंगूच चालू आसा. हय, सध्या आतां आमी ऑलरेडी सॅम्पल्स काडपाक चालू केला. शेनवारा परत म्हापसा मार्केटांतल्यान सॅम्पल हाडली, आयतारा परत पणजे मार्केटांतल्यान सॅम्पल हाडली, आनी आजूय आमी दिवचरच्या मार्केटांतल्यान सॅम्पल्स हाडल्या आनी आमचें टेस्टींग चालू आसा. अशें आनी हें टेस्टींग आमचें चालूच आसतलें आनी बॉर्डराचेर वचूनय आमी सॅम्पल हाडटलीं आनी आमी हें टेस्टींग आमी वचपाची आसा. आमचो प्लॅन आमी आतां प्लॅन करता केन्ना केन्ना खंय वचपाचें आनी त्या प्रमाणे आमी वतली. परमिसिबल लिमिटाचेरूय ज्योती सरदेसाय उलयली. परमिसिबल लिमीट हो शब्द वापरलो आनी बोवाळ जालो. त्या जाग्यार खंय सेफ लिमीट हो टर्म वापरपाक जाय आसलो म्हणून तिणेंय मान्य केलें. फॉर्मेलीन जें आसा पळय तें जेवणाच्या खंयच्याच पदार्थान वापरुकूच शकना, म्हणटकच फॉर्मेलिनांक परमिसिबल लिमीट आसपाचो प्रश्नूच ना. आमी जें म्हणलां पळय परमिसिबल लिमीट, दॅट इज फॉर्मालडिहायड कंटेंट इन फीश. आतां हें फॉर्मालडिहायड म्हणटा पळय तें नॅचरली फिशान थोड्या प्रमाणान आसता, म्हणटा आमकां जेन्ना ते रिजल्ट 0.5 PPM मेळ्ळे तेन्ना आमकां ते आमी ते परमिसिबल लिमीट अशें म्हणलें, म्हणजे इट इज द सेफ लिमीट. एक एकदां कितें आसता न्ही, आमी आमचे टॅक्निकल टर्मिनॉलॉजीचेर वता की बाबा ताका लागून की हांगा भितर आमच्या पब्लिका भितर एक जे गैरसमज जालो की आमी जर तेन्नाच परमिसिबलाच्या जाग्यार जर द सेफ लिमिट्स म्हणिल्लें न्ही जाल्यार हो इश्यू जावचो नाशिल्लो अशें दिसता. स्पॉटावेली टेस्ट ही इंडिकेटिव्ह असता. तातूत सगळ्याच कंपोनंटांचो लिस्ट दिसता. लॅबांत केल्ली ती टेस्ट कॅटेगरी वायज असता. त्या टेस्टींत खंय नुस्तें सेफ थारलें. स्पॉटार जी केली पळय तातूंत कितें आसा, फिशान एक ऑर्गेनीक कंपाउंड्स आसता कॉल्ड आल्डिहायड्स आनी ऑर्गेनीक ग्रूप म्हणटात ताका. तातूंत फॅमिली ऑफ ऑर्गेनीक कंपाउंड्स कॉल्ड आल्डिहायड्स आनी तातूंत फॉर्मालडिहायड एक इनग्रेडियंट. म्हणटकच जेन्ना आमी ते स्पॉट टेस्ट केलो पळय थंय कॅमिकल वापरून तेन्ना ते सगळेच डिटेक्ट जाले तातूंत. बट दॅट वॉज नॉट द कन्फर्मेटरी टेस्ट, दॅट वॉज ओनली अ इंडिकेटीव टेस्ट की हातून आसपाक शकता. आनी तें जर आसा फॉर्मालडिहायड जाल्यार कितले पर्संट आसा कितें तें चॅक करपा खातीर आमकां हांगा लॅबॉरेटरीन येवन टेस्ट करचें पडलें. सो लॅबॉरेटरीन आमी ताजेर एक म्हणजे एक्सटर्नली टेस्ट केले आनी प्लस भितर ताजे मास काडून भितर आसा काय म्हणून तें सगळें होमोजिनायज करूनय ताजेर टेस्ट केलें. आनी हांगा जर फॉर्मेलीन जर ताणें भायल्यान एक्सटर्नली लायिल्लें आशिल्लें डॅफिनेटली आमकां रिजल्ट अबाव 4 PPM मेळपाचो. एन्ड इन दॅट केस ते डिटेक्ट जावपाचें की बाबा हय हातून फॉर्मेलीन भायल्यान घालां. मुख्यमंत्र्यांचे आदेशा उपरांतूय तिसरे दिसा ट्रकांचे चेकिंग जावंक ना. मात अजूनय पर्रिकर सांगता गोंयकारांक खंय वायट नुस्तें खावपाक दिवचो ना. फुडाऱ्यांची आश्वासनां आनी प्रत्यक्ष परिस्थिती हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. लोकांच्या दबावाक लागून कांय जाणांची विधानां आतां बदलपाक लागल्यात. मात फॉर्मेलीन लायिल्लें नुस्तें बाजारांत येवचें न्ही म्हूण ज्यो उपाय येवजण्यो जावंक जाय त्यो अजून पेंडींग आसात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.